सवाल bergosyaci yang berikan kasam jatuh apa sokai kita ke pas kantai Yesus jiwan pun sempurna yang kesumai satu sumia jar jiwan pun ajar bergos lelaki jiwan pun asal berberkat sumia jar jiwan pun ajar wiswasan asli amci bayi dalam Juliana Gomes tidak masuk makom kami ada sangat semua yang terbaik ada cerita tu Sonia ini serban dan world banquet lo sebagai raja tu dia Sonia tu bukan orang macam anita kan Sonia ini serban dan lo kerja baru yang terbaik itu fokus pada kami makan itu kerana itu bisa sendiri dengan berdoa tu amci patkan kami buat banquet serban sangat ramai kaum pagi sebenar yang apa ini usul yang sekarang sedang mana cukup mana sedang wajib betul kami berseru misalnya kita mengambilnya semua yang sesuatu yang sama ini segera kita melakukan apa ini sudah tidak sesuai secara lagi bila kita melakukan seberbeda dengan jika betul jika kamu sun maka sesuatu cerita Allah. Amin. जेजू क्रिस्ताचे एक पोटान मेळचे खातीर आमी पवित्र स्नान घेतलें तवळ दलकथाची कृत्यां पुस्तकांतलें वाचप तवळ पेद्रून उलोवंक सुरू केलें देव पक्षपाती न्हय म्हूण आतां म्हाका स्पश्ट जालें जो कोण देवाक भिवून चलता आनी सारकें तें करता तो खंयच्या वंशाचो जाल्यारय देवाक मानवता सगळ्या मनशाकडेचो सोमी म्हणटल्या जेजू क्रिस्ता मार्फत शांती लागता म्हणली सुवार्ता देवान कशें इस्रायलाच्या भुरग्यांक प्रगट केली तें तुमी जाणात जुवांव स्नान प्रगटलें त्या उपरांत गलिलियांत सुरू जावन आख्या जुदेयांत कितें घडलें तें तुमकांच कळीत आसा देवान कशें नजरेच्या जेजूक पवित्रत्म्यान आनी पदवेन मागलो ह्या विशयांती तुमी आयकलां तो सगळ्यांनी बरें करीत आनी देवचाराचे पदवेकार आसलेल्यांक बरें करीत गेलो कित्याक देव ताचे सांगात आसलो जुदेवाच्या गांवांत आनी जेरुसलेमांत ताणें केल्या सर्वांचे आमीच साक्षी एक कुर्सारून काडून ताका तांणी जिवेशी मारलो पूण तिसऱ्या दिसा देवान ताका जिवांत उठयलो आनी तो दिश्टी पडून निर्मिलें सकट लोकांक न्हय पूण देवान पयलेंच नेमलेल्या साक्षीदारिणी म्हणजे आमी माग ताका पळयलो देवान ताका मेल्ल्यान तो जिवांत उठयले उपरांत आमी ताचे सांगाता जेवल्या आनी पियेल्या आनी आतां देवान ताका जिव्यांचो आनी मेल्ल्यांचो निधी करता नेमला म्हूण लोकांक प्रकट करूंक आनी त्या विशयान साथ दिवंक जेजून आमकां ताकीद दिल्या ताका सत्वंतेल्या समेस्तान ताच्या नांवा मारिपाक पातकांचे बक्षणे मेळटा म्हूण समेज प्रवादी रुजवात दितात देवाचें उतर हें
तुमचे सोवे आसो जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता ते वेळी जेजू जोदेवाक म्हणालो, सतस हांव तुमकां सांगता, जो कोण म्हज्या उतरांक काण दिवन म्हाका धाडलेल्या सत्वणटा ताका सासणीक जिवीत मेळटा. ताचेर ख्यास्तीचें फर्मण पडचें ना. तो येदोळूस मरण तो उतरून जिविताक येवंक पावला. सतस हांव तुमकां सांगता, मेल्ल्यांनी देवाच्या पुताचो ताळो आयकुचो काळ येतलो मात्र न्ही, तो येदोळूस आयला. जीं कोण हो ताळो आयकतात तेंची येतली. जशें आपूण स्वजिविताची जर तशें बापान पुताकी स्वजिविताची जर कसो केला. त्या शिवाय जडती करचो अधिकार ताणें पुताक दिला. खरान तो मनशाक. इतलें आयकून तुमी अजाप जाय नाका. मेल्ल्या सुमेस्तनी ताचो ताळो आयकून समाधींतल्यान भायर सरचो वेळ येतलो. जाणी बरें केलां तें जिवीत भोगूंक आनी जाणी वायट केलां ती ख्यास्त सोसूंक उरतली. देवाचे उतर हें सुवार्थेच्या उतरा वरवीं बगसूं वार्ता आमची. बरवर्साची यात्रिकां सोम्याक मेळच्याक सोदकुया. खंय दिसता बरवर्साची यात्रिकां सोम्याक मेळच्याक सोदकुया. मोगाच्या भावान पयलीं हांवें मिसाच्या सुरवेक सांगलें आमी पास्का वेळार आसा आनी हो पास्का काळ बरवर्साचो वेळ. बरवसो कित्याक आमचे फुडें एकलो मेला पूण तो मरोन थंयच उरूंक ना. अगार जिवन जाला आनी सद्दां सोदता. आनी जर आमी त्या सोम्या बरेची येता बापाची खुशी करता आमी त्या सोम्याचेर बरवसो दवरता. बरवर्साची यात्रिकां आमी जातल्या आनी सर्तीच्या राजाक पळय करतल्या. आनी हेच्या सुवातेंत सांपेद्रू जेजू जिवन जाल्या उपरांत ताणें सुरविल्ल्या क्रिस्तांव लोकांक सांगलेली एक इल्लोसो शर्मावसो वांटो हेच्या सुवातेंत आमकां आयकूंक मेळटा. आनी ह्या शर्मावंत सांपेद्रू इतलेंच सांगता, देव पक्षपाती न्हय. देव कोणाचे पक्षाक घेना. पूण जो कोण बरें करता आनी देवाची खुशी करता तो खंयच्याय वर्गाचो जावं दी देव ताका आदार दिता. देव ताका कृपा दिता. देव ताका सर्तींच्या राजाक व्हरता म्हणून आयच्या धर्मदूताच्या कृत्या पुस्तकांतलं सांपेद्रू आमकां सांगता. आनी खंडीत हें सारकें आयच्या दुसऱ्या वाचपांत जुवां प्रमाणे बरयल्ल्या सुवातेंत आमकां हें आयकूंक मेळटा. जो कोण सोम्याचो या ताच्या पुताचो जेजूचो ताळो आयकता ताका सासणीक जिवीत मेळटलें म्हणून जेजू आमकां हेच्या सुवार्ते मदीं फाट सांगता. वैमोगाच्या भावनान पयलीं आमचो ठाणो या आमचो निमाणो आसलो जावन आसा सर्तींचे दास. आनी ह्या खातीर आमी हर एकल्यांनी आशेवंक जाय, बरवसूंक जाय, फातयोंक जाय आनी ह्या सर्तीचो मोग करूंक जाय. तें जावन आसा संवसारी जिवितांतलें आमचें काम. संवसारी जिवीत सांगल्या उपरांत मनशाक कांय करूंक जायना. थंयसर तो क्रिस्त मनीस सांगता, बापा त्या लाजरासाक धाड आनी वचून थंयसर म्हज्या भावांक कोणी सांबाळ. तो म्हणटा तांकां समोग उप्रावादी आसात आनी कोण आसात. तांचें उतर जर आयकना जाल्यार हांगा जावन कोणी गेल्यार ते आयकूंक ना म्हणून थंयसर आब्राहमान सांगचें समाधवाच्या सुवातेंत आमकां पळोवंक मेळटा. तशें म्हूण सांगल्यार मुगाच्या भावान पयलीं ह्या संवसारांत आमी जियेत आसतना विविध सन्निवेश विविध गणितां ही आमच्या जिवितांत आमी अणभव करून हाच्या विशयांत जाणा जावन आमचें जिवीत त्या बरवशाची यात्रिकां जावन त्या पयनाक तयार करूंक तांकां सोमेज सांगत आमी सगळे जाण आसा. खंयचे म्हणी नवें व्हेकल काडलेल्यार तुमकां बरत आसता तें एन्युअल पिरियडीक मेंटेनन्स म्हूण सांगतात.
आता एक नवे व्हेकल कान गेल्यार एका म्हयन्या उपरांत तेच सांगतात फोन करतात गाडी तुजें ड्यू जाला ये म्हणून आमी पयशे तुजे म्हणना वेचे आनी व्हेकल सर्वीस स्टेशनान दवरल्या जाल्यार सारकें करतात फाटीं व्हरून गेल्यार जालें ते ताजे उपरांत एका वर्सान पडटा सदाळे वर्स जालें 1000 किलोमिटर जालें तुजी गाडी हाडी जाय म्हणून थंयसर परत्याक ते रिमायंड करता आनी मेंटेनन्स आनी अशें आतां तुमी पळयतात नवें वाहन घेता आसतना 5 वर्सां मेंटेनन्स फ्री आसता जावं पळयलें पार्ट्साचे पयशे आनी परत तुमकां आसता पूण चड वचून एक सिस्टम आसा करता पूण मोगाच्या भावान भयणीनो उपरांत कितें करता उपरांत कोणी फोन करिना केल्यारय व्हडल्या आमी गणने करिना आनी थोडे फावटी आमी पळयता आमचें वाहन दीस वेता पोरणे जाता आनी पोरणे जाता आसतना मेंटेनन्स सारकें नासल्यार मदेंच रावता आनी ह्या मरिफाक आमकां ती समस्या मनशाचें जिवीत तशेंच सगळ्या मोगाचें पळया पवित्र स्नान घेतल्या उपरांत पाद्राक रिमायंड करता तुमकां भुरग्यांक दोतोनेक धाडा भुरग्यांक मिसाक धाडा आनी अशें 10वे पर्यांत भुरग्यांक पिरियोडीक मेंटेनन्स म्हूण सांगतात वेळाक जावं पुरो मीस कुमसारां जाता आनी 10वी संपल्या उपरांत आमी कितें करता सगळ्याक जाता पूण हें वाहन आमचें तें सर्वीच्या राजाक पावंक आसा मदेंच ब्रेक जाल्यार बसूंक जायना आमी दुसरें वाहन जशें करचें पडटा तशें आमकां दुसरें वाहन करूंक जायना मग न्हू पिरियोडीक मेंटेनन्स आमच्या जिविताची बरोवणी जिविताची परिवर्तन जिविताची नवसरणी आमच्या जिवितांत केल्यार मात्र एक वाहन आमचें जिवीत म्हणलें वाहन सर्गाक वचूंक शकता नाजाल्यार मदें ब्रेक जाता एकच परमनंट ब्रेक जाता गुजरीक वेता एमकोणाक वेता गुजरीक म्हूण सांगतात आनी ते फाटीं काडूंक जायना पूण दुसऱ्या सुवातेर आसा जावं आसा पुलगत्र आनी एक स्टेशन थंयसर सडीत रिपेरीक गरज पडटा हांगासर इल्लीशी रिपेरी करियत घडी एका वर्सा इल्लीशी रिपेरी पूण जर तर पुलगत्री केल्या उपरांत परफेक्टली रिपेरी जाल्या शिवाय सर्गाक केलीचे आप चड आसा म्हणून देवा आयकल्या चडना देखून मोगाच्या भावनान भयणीनो आमचें जिवीत ह्या संवसारांत आसता आसतना सडीत आनी सडीत आमी बरें करूंक प्रयत्न करूंक जाय आमी प्रायस्त जाली मनशांतल्यान प्रायस्त जाल्या उपरांत आमकां असले संस्कार जावं आनीकल्याच्या काजारांत मेळटले आमचे त्या मरिफात देवाचें आशिर्वाद दवरची आनी एकल्याच्या कुंगारांत वचचें ताच्या मिसाक वचचें आनी थंयसर आशिर्वाद दवरची आराधन आसा थंयसर वचूंक जाता आमकां वचूंक जायना थंयसर वचून करचें जावं पुरो आनी एकल्याच्या कलमणी मरणाक गेल्या थंयसर देवा म्हजी काकुळट कर म्हूण सांगून त्या पत्क्याची काकुळट करतना म्हज्या पत्क्याची काकुळट मेळटा अशें खुबसो अवकाश प्राय वेता करून जाता उणो जाता घरांत आसा देखून मोगाच्या भावनान भयणीनो ज्या कितल्या तेंपा पर्यंत आमची गाडी चालवण आसा तितले पर्यंत ती सारकी सांबाळची एक मिनत करची आमी सगळीं सारकी करतली आनी तबळ मात्र मोगाच्या भावनान भयणीनो देव पक्षपाती न्हय म्हणलो शब्द आमकां स्पश्ट जाता जर तर त्या सगळ्याच्या राजाक आमी प्रयत्न करूना हांव आशो करतना जाल्यार देवान पक्षपाती जायच पडटा देखून मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो आयच्या पयल्या वाचपांत सांत पेद्रू भोव स्पश्ट रितीन सांगता ज्या कोणी देवाक मानवल्याक आनी तांकां देव आपणासले रावच्याक तो वेंचून काडटा म्हणून सांत पेद्रू भोव स्पश्ट रितीन आमकां सांगता तर मोगाच्या भावाना आनी भयणीनो आयच्या दिसा जुलियाना गोम्स आमच्या भयणीच्या मरणाचो वार्षिक उगडास करता आसतना सोम्याची उतरां अशीं आसात ताका जप म्हणटल्या सोमेस्तान ताच्या नवा मरिफात पातकाचें बक्षाणें मेळटा ताका जप म्हणटल्या सोमेस्तान ताच्या नवा मरिफात पातकाचें बक्षाणें मेळटा आनी ह्या खातीर जो कोण देवाक भियोन चलता सारकें आसा तें करता तो देवाक मानता आनी मनशापळाचो सोमी जावन आसलेल्या जेजू क्रिस्त मरिफात ताका शांती मेळटा पवित्र पुस्तकांत एक उतरां देखून मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो ह्या संवसारांतलें जिवीत लांब न्हय मोटवें आज उदेता आनी फाल्यां बावता त्या तणावडी म्हणटा किर्तनकार देखून सर्वेस्पर तूंच म्हजो आसरो संततीचे संततीक तूं म्हजो आसरो म्हणून किर्तनकार वापरता त्याच स्पिरिटान आमचें जिवीत ह्या संवसारांत जियोंक देवाचो आधार मागता आसतना हांवें तुमगे तूं सांगलें एक पुलगत्र आसा त्या जाग्यार आमचें वाहन रावंक आसा रिपेरी सारकें करूंक आसा ह्या रिपेरी करच्याक मजत जायत्यांची गरज आसा आनी त्या
मजतीपैकी एक मजत जावन आसा संता भक्तांची आनी एक मजत जावन आसा आम्हा सोमेस्तांची. आम्हा सोमेस्तांच्या मागण्या मुळीफाट आमच्या बहिणीचें जिवीत रिपेरी जावंक दी. बरें तिणें केल्लें सर्वेस्पर देव मानून घेवन सर्गीचें रास तिका फावो जावं दी म्हणून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळा मागण्या आमी उबे रावया. आमची मागणी आमच्या गरजो सर्गींच्या राजाची वाट दाखयल्याय. तुज्या पुताच्या पावलांनी चलोवन सर्गींच्या राजा कुशीन संकोवंक आमकां कुटपाट आनी बॉल दी म्हूण मागता हांव. तुमची जबाब बापा आमचें मागणें आयक. बापा आमच्या माय जुलियानाक तुवें सर्गींच्या राजाक आपयलें. तुजे उपादेश पालन जियोवन तिणें प्रयत्न केलें आसता तिका आतां सर्गीचें सूख फावो कर म्हूण मागता हांव. दयाला बापा आमची माय क्रिस्त जेजूचे पातयेवन भावाताची जिणी जियेली. जेजूच्या कुर्साच्या बलिदानाच्या बलान तिचें पात्र घडोवन काड म्हूण मागता हांव. मोगाला बापा मरण पावल्या आमच्या मायेच्या कुटुंबा खातीर मागता हांव. तिच्या मरणाद्वारे जाल्ले रितेपण तूं भरती करून दी. तांच्या दुखांत तूंच ताका बुजवणदार जा आनी तुजेर पातयेवन तांची जिणी मुंडरून व्हरूंक तांकां तुजो आदार दी म्हूण मागता हांव. काकुलदारा बाबा मरणाचे तरणीत आसल्या पासत आमी मागता हांव. तुजी खुशी करूंक आशिल्ल्या तांकां बऱ्या मरणाची कृपा दी म्हूण मागता हांव. सर्गींच्या बहुदयाळ बापा जुलियान आमच्या बहिणीक ह्या संवसारांत जायतीं वर्सां आपल्या कुटुंबा सांगता जिवोवचें देणें तुवें फावो केलें. ह्या देण्या पासून तुका आमी दिवंक आसतना तिच्या जिवितांत आपल्या अस्कत केल्ली केल्ली चड पातकां बगसून सर्गींच्या ह्या निवासांत सस्नाक जियोवचें भाग फावो कर हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवान. आमेन. सस्ताच्या जिवितांत जर मरेन उजवाडाचे लोकीन ताणें आमकां
निरंतरी गायता तुझे मुखरा. Tersebut mandatos dan hal seperti itu yang dimaksud tiap hari sama dilihat mereka tulis semesta dia anak dia tu menjadi kaji khas nomen sasni kerana jaya pat kecebok senemen cina pun dia masuk dan semesta musia masuk yang baru kerana dia macam bukan sakral. Bahwa tersebut bergetunya Sunyam Yesus Tujuh Ali Sebarang Tujuh Bulan Jiwamu Amin Puji kita semua seperti hal sudah seperti kamu. Tujuh bukan hadir, tujuh salah tolong angka faham kerana berteman itu kati pasal. Anda berjumpa anda seperti dia amat semesta. Pavitra yang berkaitan dengan kami memberikan makna. Sebesar itu kami cerita balik. Tujuh profesor sebut dasar Francis Angkabatiwan Bapa, Peter Paul Jabori Bapa. Sebenarnya setiap berkabar kita pertimbangkan hari. Penerjuan penasuruh sebenarnya yang cabaran menjadi ke langkah menjadi kepada semesta yang berjalan dengan yang fokus. Amat semesta tidak dengan makna angkar pada wajah sangat bagi waktu susah seperti bagi waktu dalam yang seperti mana yang tersebut angkar sastra sukan angkar bodi dan sangat dapat dimai makna fokus Yesus Kristus Yang sesuatu yang sesuatu yang sesuai pavitratnya cari pernah serpebeda apa serbanan waibaw tuka sasna jasasna untuk sebenarnya cipatnya cakar sana tu depan dan sekiranya praktek sana kami maknya angkasa sehinca dia nam berisam dia langsung kali dia bersih serta dan bersih serasa angkasa seperti beras atau kami ini nam sekiranya cita sesiapa cepat tahu ini akan menggunakan mulai yang sebesar sebaik yang
सर्वस्व कार्यक्रम खाली सर्वीच भाग तुझ्या संबंधाच्या प्रिस्तचीये बरोबर शरण व्यक्त करण्याचा तुझ्या उदार काकुटी सर्वात्माचे सुखे आणि सर्व आकारातले वाटाई तुम्ही आमच्या प्रिस्त तुझ्या दोन गावांना शांती लोकांना शांती दुखादिता आमच्या बातम्यांचं नाही तुझ्या पवित्र सभेच्या प्रवाहात देश केला तुझ्या कुशल म्हणून शांती देणे पोटात सांभाळ तुझी एका निराश वर्ष आहे सस्ताच्या सस्तात सुमनाची शांती सदा काल तुझ्या सगळ्यांस एका तकात शांती पाठवली दोघे श्री संसाराची भावना करणे आमची चिंता करणे आमची श्री संसाराची भावना करणे आमची चिंता करणे आमची श्री संसाराची भावना करणे आमची शांती Părintea Păzămăsa, Somi Jesu Christ, देवाची शेळी संसाराचे पाप करतात आणि या शेळीच्या जीवनात आपलेली आम्ही सुमेस्त सुभागी सुमिना करेचे मला फोना तुझ्या पुत्रांचा ख्रिस्ताची पूर्ण कल्पना सस्ताच्या जीवितात सुंदर see
आता तुझ्या हातात ओम वंदिता. ओगाचनो जुलियानो गोमसीच्या आत्म्याक शांती मागोवंक वर्साचे मीस इगर्जेन आमी भेटयले. आतां आमी तिच्या आत्म्याक शांती मेळच्या खातीर एक आमचे उपाय एक नमन मुरे एक आनंद बापा भेटया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी तर संवसारांत जावं. नमान मरिया कुतपेन बरलेले समी तुझ्या संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव पावल तुज्या कुशीचे जेजू. महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र एक आमच्या उपाय एक नवन मरिया एक आनंद बापा तिच्या कुटुंबाच्या सरिल्ल्या सर संध्याक बसत भेटोवन दिया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत. नमान मरिया कुतपेन बरलेले समी तुझ्या संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव सदैव पावल तुज्या कुशीचे जेजू. महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र सस्ना सोविशेव सर्वेस पोरातिका लागय आनी निरंतर प्रकाश तिचे भांगय. सस्ना सोविशेव सर्वेस पोरातिका लागय आनी निरंतर प्रकाश तिचे भांगय. मोगाच्यानो सुमेश आणि पोलांक संगत मेळच्याक विनंती कुटुंबाच्या तर्फे. आईच्या म्हज्या माईच्या वर्साच्या मिसा वाजा जाल्ल्या विकार बापाक आनी कोण तेच्या देव पयलीक हांव बरो स्वागत मागता. तशेंच वाड्याचो गुणकार वाड्याचे प्रतिनिधी आमच्या सर वाड्या घरांक सरकत मादारांक आनी माईच्या मोगांत आयिल्ल्या तुमकां समेस्तांक हांव बरो स्वागत मागता. आतां माईच्या विशांत श्रद्धांजलीची उतरां उडोवंक रोनी मामाक उलो दिता. एका वर्सा आदी देवादेव जाले आमच्या मोगाच्या मायक दिल्ली मावशेक जेराल्ड तरान आपोवच्या जिल्ली भायर श्रद्धांजली पाठोवंक आनी तिचे पासून मागोवंक आमी सांगता मेळटा. बारीक जिवाची मोवाळ पूण घट्ट थाळ्याची आमची मावशी एक वर्तें आवयचें काळीज घेवन 82 वर्सां सतरासंगी मोगान गेली. तिचे जन्म 27 सप्टेंबर 1935 इस्वींत जालें. म्हज्या बापाचो कजन लॉरेन्स गोम्स संगी तिचें लगीन जालें. 1961 इस्वींत पूण दिसता म्हयनो उडोस म्हाका येना. सकाळीं उठताना म्हज्या आवयन म्हाका एक ल्हान ती शिरपुटी स्त्रीक दाखोवन म्हळें, तुका त्या मावशेची वळख आसा गे म्हूण सांग. तेन्ना आमी सगळ्यांनी तिका पयले फावटी पळोवन हांवें दिल्ली मावशेक आनी म्हज्या मम्मीक फकत 8 दिसांचे फरक. एकाच पाक्या बंदा मदें एक म्हणून आड आसून आमी येयले. 1963 इस्वींत म्हजो बापा सावदीत देवादेव जावन ताच्या मरण 14 दिसां उपरांत गांवाक आयिल्ले. दिसता त्या वेळार 4 दिसांचे बाळांत म्हजी आवय आनी आमी 5 जाणां भुरग्यांची जतन आनी 1972 इस्वींत हांगा आमी तुंड गोदवाच्या
निस्वार्थपणे आमचे दाखयलो मोग बोलून आसात आनी ताचे उपरांत तिका एक चेडूं भुरगें बिल्मा देवान फाव केलें सांगत आसता जावन प्रवीण नातना प्रेम आनी प्रिन्सिटा तिचो एक ल्हान संवसार जावन आसा दिल्ली मावशी आदल्या वर्सा मार्च 4 तारखेर देवाचें जाली तिच्या निमाणे घडये वेळार हांव तिचे चर्चेंत आसलो आनी दुसऱ्या दिसा तिच्या मरणाक म्हाका हजर जावन सादें जावन कारण ते गरज म्हजे दीस आनी आमी इस्रायलीच्या पयस जाग्याच्या भेटेक बैसलो देवाच्या निर्माण विचित्र जसे मी निमोण्याच्या इगर्जेंत हैदराबाद लागे हांवें विनंती केल्ल्या वेळार कुशेन ताणें मौशे खातीर दीस भेटयल्ले ते ही आमच्या मोगाच्या मौशेक आमी सगळे भुरग्यांनी भेटयल्ली विशेष श्रद्धांजली जावन आसा मोरयेचें विशेष भक्तीपण सदां वखदाचो तेर्स आयतारची मिसां आनी तशेंच सदां मिसां आनी कितेंच आशे नासली आत्मीक गिरेस्तकायाची निस्वार्थी जिणी मनीस खंयचीय प्रायर सोडून दी मेल्ली व्यक्ती आपल्या घरच्या आनी आपल्या मोगाच्या मनशांचो संबंध जोडोवण्याची संगत मात्र हर एका कुटुंबाक चुकीची आसता आमची मोगाची मनशां आमकां पाठ करून गेल्ल्या वेळार तांचें मोल आमकां कळटा जिवितांतलें मोलादीक दिर्मे आमकां दुसरें ना अंतरच्या फाटल्यान बरोवन आशिल्ल्या प्रमाणे आमी भरोश्याची यात्रिका शासनाच्या सुखाक हर एक मनीस पावता रूप देवाक रूप देखची आशा सुफळ जाता म्हणल्यार विशेष भरोश्याचेर मरणाक अर्थ फावो जाता निमाणे आमच्या मोगाची आमचे जावन कितेंच पयस वचना सदांच ती आमच्या सांगता तांकां आमी देखूंक शकना तरी ती तांचे संगीत ती आमचे संगीत ती आसता म्हज्या तुमच्या सगळ्या तर्फे आमच्या मोगाच्या दिल्ली मावशेक शासनाचे सूख मागता आता हांव उतर बाप्पा लागीं मागणे विसरून म्हणून विनंती करता आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी आमेन सुमेर सर्गाचरणी उल्लास कित्याक जाका तूं वागोवंक फाव आसली तो आपणे सगळे परते आमची माणसाला आम्हा पासून देवा लागीं माग संतोष आनी उल्लास पावन कारगडी कित्याक सगळी कडोसी माणसाला मागया हे देवाच्या आपल्या सकाळ क्रिस्ताच्या जिवान पुरावी संसार सांगले ताच्या नाम कारगडी वेळीफा संसार संतोष आमकां आसतना मागता त्याच क्रिस्तांच्या सगळ्या मारिफा महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक देवाच्या भुरग्यांक गुजरात ज्ञान सगळ्यांच्या सुसायन म्हाका लायक करपें तुजी मदत वडाय म्हाका राग सांबाळ सगळे आमेन प्रार्थया सगळ्यांच्या भोव दयाळ बापा तुजो मोग करतल्यांचे आत्मे सरणांत बगार ते जियेतात तुजे संगता मोग करतल्या मनशा संगता जियेतात आज आमी उदास काडून मागलां जुलियाना आमच्या मोगाच्या व्यक्ती पासून कुटुंबांत एक आवय जावन आपल्या भुरग्यांची आनी आपल्या कुटुंबाच्या सगळ्यांची आपुरबाय रितीन जतन केल्या आनी हें आमी आतां रोणी डॉक्टर फादर आयकलें सगळींच्या भोव दयाळ बापा एक आवय जावन आसा तुज्या मोगाचें प्रतिरूप एक आवय जावन आसा तुज्या कृपेचें प्रतिरूप एक आवय जावन आसा तुवें मोग केल्ले बरी मनशाचो मोग करचें एक आगाध व्यक्ती दुनियान आमची भयण ह्या संवसारांत आसतना जायतो मोग केला आनी हो मोग केल्ल्याक लांब जिविताचें देणें तुवें तिका दिलें देखून तुका आमी दिलें आसता आपल्या उतर प्रायर सयत आपल्या भुरग्यां मारिफाक बरो सुशेग बरी साखळी तिच्या भुरग्यां मारिफाक तिका तुवें फावो केलें देखून तिचे उतर प्रायचे दीस तिणें समस्त कायेन आनी मोगान जगलें हें सगळें जावन आसा तुजें आपुरबायेचें देण ह्या मोगान कुटुंबा पासून तुका आमी दिन आसतना ह्या कुटुंबा सोबत त्या रितीन मोग केल्या जुलियाना आमच्या भयणीक सांगत आस तिच्या पतीक सगळींचें रास फावता तुजो मोग केल्ल्यान तुजी साखरी केल्ल्यान सगळींचें रास तूं फावो करपाक म्हणून पवित्र पुस्तकां मारिफात आनी आमच्या बाबावार्ता उपदेशी तूं आमकां शिकयता
आमच्या बहिणीक सर्तीच्या राजांत तुझ्या पुताच्या बऱ्याताच्या जेवणाक बसचें बाप फावो कर म्हूण मागनासतना ह्या कुटुंबाक सर्तींत तुझ्या पुता जेजू मरिफात आनी सगळ्यात ह्या आमच्या बाबा भयणीच्या बिनवणे मरिफात सर्तीची आशिर्वादां फावो कर म्हूण आमी मागनासतना आमी संवसारांत आसची बरी एकली माया मोगाच्या करण्या मरिफात सर्तीच्या राजाची जिणी जियोंक आनी बरवशाची यात्रिका सांग आमकां कित्याक करता तिच्या मोगान तिच्या नांवान आमी स्विकार करच्या जेवणाचेर तुजें आशिर्वाद दा हें जेवण आमच्या कुडी गटाय मतीक समाधान आनी पास्काची संतोशाची कर्ज जावन जियोंक आमकां आदार आनी कृपा दी हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी सस्तांचो विशेव दितिका येसुन्या निरंतर प्रकार तिचे फांके समाधानाचे विशय करून दी सगळे स्पर तुमचे सगळ्या आसो आनी सर्व पुर्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचे लागलो आशिर्वाद घालो बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आईच्या मिसाचे बलिदान भेटयल्या प्रसंग दिल्या आनी हांगासर मागण्या विधी सोडून वेल्ल्या आमच्या बिगर बाबू फादर फ्रांसीस क्रास तातूंत हांव देव बरें करूं म्हणटा तशेंच गोव्याच्या धर्म भयणीक हांव देव बरें करूं म्हणटा श्रद्धांजलीची खूब थोडी मोगाची उतरां उलयल्या रोणी दड्डोकी हांव देव बरें करूं म्हणटा प्रत्येक जावन सर म्हज्या मोगाच्या वाड्याकारांक गुरकार प्रतिनिधी सर वाड्याकारांक देव बरें करूं म्हणटा फोंडा लागीं फुलां घालून कुंकुमो केला रॉयस्टनाक आनी व्हिडिओ चित्रीकरण केला रोणी दड्डोक जेरी दड्डोक हांव देव बरें करूं म्हणटा तशेंच हांगासर हजर जाल्ल्या म्हज्या मांयच्या कुटुंबाच्यान आनी तिच्या मोगान हजर जाल्ल्या तुमकां समेस्तांक एका सुत्रान देव बरें करूं वेवस्था बाई वेवस्था केल्या तुमी सर्वांनी जेवण स्वीकार करीत जाय म्हणून विनंती करता Yeah.